नमस्कार. खेत बचाव अभियान ही एक मोलाची चळवळ असा जी आपल्या माननीय प्रधानमंत्र्यांच्या आत्मनिर्भर शेती स्वप्नाक पुराय करता. माननीय मुख्यमंत्र्यांच्या मार्गदर्शनाखाला गोंयांत हें अभियान मुखार व्हरपाचें भाग्य म्हाका मेळ्ळां. आमच्या गोंयची पोरणी शेतवड शिक्षण आनी आयच्या काळांतली आधुनीक विज्ञान तंत्रज्ञान हाजो मेळ घालून म्हाका खूब अभिमान दिसता की आमच्या सावर्डे मतदारसंघांतले शेतकरी आज जमनीचे आरोग्य आनी पिकावळीच्या बाबतींत एक आदर्श घडोवपाचें काम करतात. नैसर्गीक हिरवळीच्या खतांचो वापर करून आनी खतांचें संतुलन राखून तुम्ही फक्त तुमची जमीनच रक्षीत न्हय तर तुमच्या कुळागरांक एक फायदेशीर आनी सुखी भवितव्य भेटयतात. आमची ही गोंयची शेतवड अशीच फुडल्या पिळग्यांक लेगीत अभिमानाची व्हांवतली हाची म्हाका खात्री आसा. परत एकदां माननीय मंत्र्यांक धन्यवाद दिता. खेत बचाव अभियान सगळ्यांनी जोरान आमी हें काम करूया.